नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सवांत छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळांतल्या शस्त्रांचे प्रदर्शनाचो लाव गोंयकारांनी घेवचो. ह्या प्रदर्शनात शिवाजी महाराजांनी स्वराज्य आनी हिंदू राष्ट्रा खातीर केल्ल्या वावराचे पुरावे मेळटात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. राज्य सरकारान म्हजी बस येवजण कांय बदलां सयत आतां नव्यान अधिसुचीत केल्या. गोंयच्या काजू पिकावळीक गोंय सरकार म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. आनी फोंडेच्या आदर्श सेवा फावंडेशनान आयज माशेलच्या आय कॅर ऑप्टिकल आनी डेंटल क्लिनिकाच्या पालवान दोळे आनी दांत तपासणेचें मोफत शिबीर आयज घडोवन हाडलें. आतां पुराय खबरो. सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सवांत छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळांतल्या शस्त्रांचे प्रदर्शनाचो लाव गोंयकारांनी घेवचो. ह्या प्रदर्शनांत शिवाजी महाराजान स्वराज्य आनी हिंदू राष्ट्रा खातीर केल्ल्या वावराचे पुरावे मेळटात अशें मत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हें प्रदर्शन पळयले उपरांत उक्तायलें. हें प्रदर्शन पळोवन तुमचें गिन्यान वाडटलें अशेंय तांणी मुखार म्हळां. आक्रमकांनी पुर्विल्ली संस्कृताय नश्ट करपाचो यत्न केलो तरी आयज मेरेन ती तिगून उरल्या. हिंदू राष्ट्राचो अभिमान म्हळ्यार राम मंदीर. सगळे संत एकठांय येवन सनातन राष्ट्राच्या वावराक मुखार येतात. आतां आमी जापसालदारकी घेवन सक्रीय जावंक जाय अशें गोंय भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. म्हज्याच मतदारसंघांत राष्ट्र आनी हिंदू धर्म पळोवपी 2 संघटना आसात हाचो म्हाका अभिमान आसा. सनातन संस्था बांदिवडे पंचायतींत आसा जाल्यार दुसरी संस्था कुंडय पंचायतींत आसा. सनातन संस्था आनी परमपूज्य ब्रह्मेशानंद महाराज मठ ह्या दोनूय संस्थांच्या मुखेल्यांनी गोंयची वेगळ्या संवसाराची वळख करून दिल्या. राष्ट्राक मुखार वचपाचें आसल्यार सगळ्या धर्मांतले लोक एकठांय येवचे हे खातीर ह्यो संस्था नेटान वावुरतात. आतां आमी एकवटीत हिंदू राष्ट्रा खातीर वावुरपाक जाय अशें मत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी उक्तायलें. हें प्रदर्शन 22 मे मेरेन सगळ्यां खातीर उक्तें आसा. राज्य सरकारान म्हजी बस येवजण कांय बदलां सयत आतां नव्यान अधिसुचीत केल्या. 2023 वर्सा सावन ही येवजण चालू आसा. नवे येवजणेंत खाजगी बस धनियांक आदले परस अदीक सुविधा दिल्यात. हे प्रमाण बस चालकांक प्रति किलोमिटर ₹3 अनुदान, विम्यांतलो 50% निधी तशेंच नवी बस घेवपा खातीर 10 लाख रुपया मेरेन मजत मेळटली. आदले प्रमाण चालकांक तिकेट विक्रेतलो वांटो कदंबाक दिवचो पडचो ना. येरादारी खात्यान हालींच अधिसुचीत केल्ले येवजणे प्रमाण गरजेचे परवाने आशिल्ल्या बस चालकांक हे येवजणेचो लाव घेवपाक मेळटलो. अर्जदार गोंयचे नोंदणीकृत बस धनी आसप गरजेचें आसा. बस चालकांक तांच्या बसीचेर दाखोवपी जायरातींतल्यान मेळपी उत्पन्नाची 50% रक्कम कदंब महामंडळ प्रशासकी आनी हेर खर्चा खातीर राखून दवरतले. हे येवजणे खाला कदंबा महामंडळाचो स्मार्ट ट्रान्झीट पास आनी स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड सगळ्या बसींनी वैध भाडें म्हणून मान्य करतले. ह्या पास आनी कार्डा वरवीं एकठांय केल्ली रक्कम महामंडळान थारायल्ल्या मार्गदर्शकी तत्वा प्रमाण त्या संचालकांक परतून दितले. दर्या वाठारांत बायलांचें सक्षमीकरण करप ही फकत एक समानतायेची गजाल उरूंक ना तर ह्या वाठारांत लवचीकताय आनी उदरगतीक चालना दिवपा खातीर ही एक धोरणात्मक गरज जाल्या अशें केंद्रीय बंदर, जहाज बांदणी आनी उदका मार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी म्हळां. आयज मुंबयंत आंतरराष्ट्रीय सागरी महिला दिसाच्या सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. दर्या वाठारांत बायल परिवर्तन आनी गरजेचें नेतृत्व ह्या विशयाचेर घडोवन हाडिल्ले हे कार्यावळीची मोख यश मनोवप, आव्हानाक फुडो करप आनी दर्या वाठारांतल्या सगळ्या विभागांनी बायलांच्या सहभागाक उर्बा दिवप अशी आसा. आफ्रिके उपरांत संवसारांत काजूची चड पिकावळ गोंयांत घेतात. ताका लागून गोंयचे काजू पिकावळीक उर्बा दिवपाक गोंय सरकार म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. एक्सप्लोर, एम्पावर अँड एनरीच ह्या संकल्पने वरवीं पणजे कांपालार दयानंद बांदोडकार मैदानाचेर घडोवन हाडिल्ल्या 3ऱ्या काजू महोत्सवांत मुखेलमंत्री वांटेकार जाले उपरांत उलयताले. गोंयचो काजू आनी काजवा पासत तयार जावपी जिनस, पेय तशेंच हेर वस्तू संवसारभर नामनेक पावल्यात अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी काजू महोत्सवांत भेट दिले उपरांत सांगलां. जाल्यार गोंयचो काजू हो कितल्याशाच शेतकाराच्या उत्पन्नाचें स्रोत जावन आसा. गोंयच्या ह्या पिकावळीक व्हड माची दिवपाचे नदरेंतल्यान गोंय रान महामंडळ काम करता अशी माहिती महामंडळाचे अध्यक्ष दोतोर देविया राणे हांणी दिल्या. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आनी हेर मानेस्तांनी 3ऱ्या काजू महोत्सवाक भेट दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. फोंडेच्या आदर्श सेवा फाउंडेशनान माशेलच्या आयर केअर ऑप्टिकल आनी एडवान्स डेंटल क्लिनीक आनी कॉस्मेटिक्स हांचे पालवान मोफत दोळे आनी दांत तपासणी शिबीर घडोवन हाडलें. ही कार्यावळ वागुर्मे पंचायत सभाघरांत आयज जाली. हे कार्यावळींत आदर्श सेवा फाउंडेशनाचे संचालक आदर्श तोरसकर, मुखेल सोयरेमूळ वेरे वागुर्मेच्यो सरपंच श्रीमती शोभा पेर्नी, ऑप्टिशियन ममता खेडेकार, डॉक्टर मानसी राणे आदी मानेस हजर आशिल्ले. बायलांक सशक्त करून देशाक घटमूट करपाक यत्न करात अशें आवाहन आदर्श तोरसकार हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान केलें. तशेंच आदर्श सेवा फाउंडेशन तरेकवार सामाजीक संघटनांच्या पालवान वेगवेगळे उपक्रम आनी उपेगी अश्यो जायत्यो कार्यावळी सतत चालीक लायता अशें तांणी सांगलें. बायलांक सशक्त करपा खातीर तांकां कला आनी कुशळटाये वरवीं वेगवेगळ्या प्रकारचें प्रशिक्षण दितात आनी ताचेर आदारून तांकां स्वताचो उद्देग वेवसाय उबारूंक मेळटा आनी पर्यायान स्वताक सशक्त करून तांचें घर, गांव आनी देश सशक्त करपाक तांचो पालव लाभता अशें तांणी म्हळें. मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर राविल्ल्यो वेरे वागुर्मेच्यो सरपंच शोभा पेर्नी हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान बायलो आपल्या कला कुशळटायेचो उपेग करून उद्देगीक मळार दिठायेन उबी रावपाक लागल्यात आनी भारत सरकारानूय बायलांक सशक्त करपा खातीर वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायल्यात अशी माहिती दिली. आदर्श सेवा फाउंडेशन भलायकी आनी हेर सामाजीक पावंड्यार बरें काम करता अशेंय तांणी म्हळां. 65 वर्सां पिराये वयल्या मनशांक ह्या शिबिरांतल्यान लाव जालो. ह्या वेळार गरजवंतांक मोफत वखलां भेटयलीं. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांकां तांच्या वाडदिसा निमतान परबीं भेटयल्या. सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी तांकां बरी भलायकी लाभची आनी तांकां देशसेवेची संद मेळची म्हूण प्रार्थना केल्या. प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां की धनखड हांकां संविधानाचें व्हड ज्ञान आशिल्लें, जें तांच्या वकिलीच्या वावरांतून दिसून येता. तांकां समाजसेवेची आवड आसा अशें सांगतनाच प्रधानमंत्र्यांनी तांकां दीर्घ आनी निरोगी आयुश्या खातीर शुभेच्छा दिल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आदले प्रधानमंत्री एच.डी. देवेगौडा हांकां तांच्या 92व्या वाडदिवसा निमतान शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळां की देवेगौडा हांची कार्यपद्दत आनी लोकसेवे कडेन आशिल्ल्या आवडी खातीर सगळे कडेन तांकां मान आनी भोवमान मेळ्ळा. देवेगौडा हांची बुद्ध आनी जायत्या विशयांचेर आशिल्ली तांची दूरदृश्टी व्हड बळगें दिवपी आसा. देवेगौडा हांकां दीर्घ आनी भलायकेन भरिल्लें आयुश्य मेळचें अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. आनी आतां हवामान. हवामान खात्यान आयज सावन 23 मे मेरेन फुडले 4 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 6 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. 21 आनी 22 मे दिसा हलको पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. काल रातीं तशेंच आयज सकाळीं राज्यांतल्या कांय वाठारांनी मध्यम प्रमाणांत पावस पडलो. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 33.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 34 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 27 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 34 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 27 अंश सेल्सियस इतलें उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आयज सावन म्हळ्यार 18 ते 22 मे मेरेन वाऱ्याचो वेग वराक 30 ते 40 किलोमीटर मेरेन पावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यांत वचचें न्हय असो हवामान खात्यान उलो मारला. राज्यांत फाटल्या 24 वरांत सरासरीन 10.3 मिलीमीटर आडवेळ्या पावसाची नोंद जाल्या. इतले मजगतीं अंदमानांत दाखल जाल्ल्या वाऱ्या वयल्यान मॉन्सून 27 मेक केरळांत पावतलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. सनातन राष्ट्र शंकनाद महोत्सवांत छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळांतल्या शस्त्रांचे प्रदर्शनाचो लाव गोंयकारांनी घेवचो
ह्या प्रदर्शनात शिवाजी महाराजांनी स्वराज्य आनी हिंदू राष्ट्रा खातीर केल्ल्या वावराचे पुरावे मेळटात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. राज्य सरकारान म्हजी बस येवजण कांय बदलां सयत आतां नव्यान अधिसुचीत केल्या. गोंयच्या काजू पिकावळीक गोंय सरकार म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. आनी फोंडेच्या आदर्श सेवा फावंडेशनान आयज माशेलच्या आय कॅर ऑप्टिकल आनी डेंटल क्लिनिकाच्या पालवान दोळे आनी दांत तपासणीचें मोफत शिबीर घडोवन हाडलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.